मोगाच्यानो आता आमी माणका मोतयां 8 आयकुया. एका बुद्धिस्ट मठांत कांय भिकू आसले आनी एक दीस 2 जाण भिकू ह्या गांवांत थावन आनी एका गांवांत वचूंक भायर सरले. अशें ते वाटेर वेताना तांकां थंय एक व्हाळ मेळ्ळो. हरशीं त्या व्हाळांतल्यान वचूं येता, उदक चड आसना, पूण आदले राती पावस पडल्यान व्हाळ भरोन गेल्लो. आनी त्या व्हाळा कुशीन एकटी बरी सोबीत तरणाटी चली उबी आसली. आनी ती भिकूंक म्हणटा, म्हाका पलतडी वचूंक जाय, पूण हांगा उदक भरलां, पलतडी कशें वयचें? आतां ह्या भिकू भितर एकटो तिकेशें प्रायस्ड मनीस, म्हळ्यार चड प्रायसो न्ही, आनी एकटो धाकटो ल्हान. वो तिकेशें प्रायेन व्हड आसलो मनीस तिका म्हणटा, तूं भियेनाका, आमी वेता पलतडी, चल तूं म्हज्या खांदार बस. ती ताच्या खांदार बसता, वो तिका धरता आनी दोगी जाण भिकू त्या व्हाळांतल्यान पलतडी वेतात. थंय वेतच वो मालगडो भिकू तिका पलतडी देंवयता आनी हे 2 जाण चलूंक लागले आनी ती देव बरें करूं म्हणून ती तिच्या वाटेन गेली. थोड्या वेळान वो धाकटो भिकू व्हडल्या भिकूक म्हणटा, भावा, तुवें केल्लें म्हाका सारकें दिसना. तेन्ना वो व्हडलो भिकू म्हणटा, कितें सारकें दिसूंक ना? पळय, आमी भिकू, आमी काजार जायना, आमकां स्त्रियां कडेन चेडवां कडेन संबंद आसूं नजो, तुवें तिका खांदार घेतली हें म्हाका बरें लागूंक ना. तो म्हणलो, गरज आसली तिका, देखून हांवें तिका पलतडी पावयली, तातूंत कितें आसा? दोगी जाण चल्ले, उलयना. थोड्या वेळान परत्यान वो धाकटो भिकू व्हडल्या भिकूक म्हणटा, भावा, तूं कितेंय म्हण, तुवें केल्लें म्हाका तें सारकें दिसूंकच ना. तुवें तिका खांदार घेवंक नजो आसलें, पूण तुवें घेतली. तेन्ना तो व्हडलो भिकू म्हणटा, हांवें तुका सांगलें न्ही बाबा, गरज आसली म्हणून हांवें तें केलें, म्हाका कितें करूंक जाय आसलें म्हणून हांवें करूंक ना. धाकटो भिकू उगो रावलो आनी थोडे मुखार चलतच परत्यान धाकटो भिकू म्हणटा, भावा, तुवें केल्लें सारकेंच ना, म्हाका दिसना तुवें केल्लें सारकें म्हणून, तुवें चूक केल्या. तेन्ना वो व्हडलो भिकू ताका म्हणटा, भावा, आतां हांव तुका एक सांगता, आयक. ते चलयेक त्या वेळार एक गरज आसली म्हणून हांवें तिका एकच पावटी म्हज्या खांदार घेतली आनी तिका पलतडी पावयली आनी तिका हांवें त्या पलतडी सोडला आनी हांव आयलां तुजे सांगता. तूं आजून तिका तुजे तकलेन घेवन भोंवताय, देखून तुका तीच दिसता. म्हाका तिचो तो उडास ना, तिका हांवें सोडलें, तूं कित्याक तिका घेवन भोंवताय? ही काणी म्हज्या जिवितांत एक फावटी घडली. 1986 वर्सा गोंयांत राजभास जावंक जाय म्हणून चळवळ चलताली आनी सगळ्या कडेन सकट बंद. हांव पुना गेल्लो, बसार पावलो. मागीर आमच्या कॅन्डिडेट घरांतलो एकटो भुरगो मलेरिया जावन हॉस्पिटलांत एडमीट आसा म्हणून कळटच हांव म्हजी स्कूटर घेवन हॉस्पिटलांत गेलो. ताका मेळ्ळो आनी उलोवन जातच पाठी येताना त्या बसानांत कांय ना आनी रस्त्यार थंय थंय वतात दवरले. हांव अशें ते वटेन हे वटेन वाट चुकून वेतालो. म्हाका वेताना आस्पत्रेक वेताना एके चलयेन म्हाका हात दाखयलो. तेन्ना हांवें तिका अशें म्हणलें, म्हळ्यार म्हाका आस्पत्रेक वचूंक जाय म्हणून. आस्पत्रेंत पाठी येताना परत्यान ती थंय उबी आसा आनी म्हाका पळोवन ती हात दाखयता. हांवें तिका म्हणलें, बस. मागीर बिरांबार पावतना हांवें तिका म्हणलें, हांव हांगा रावतां. ओ, हांगा रावताय गे. आनी तेन्ना काळोख जाला, आंबोरेचो वेळ जाला. वो सदांच आतां दशेंबर म्हयन्याची घडणूक, त्या वेळार वेगळी काळोख जाता. हांवें म्हणलें, तूं खंय रावताय? पूण तालिका रावतां. बरें, हांव तुका थंय पावयतां. हांवें तिका व्हेलें, तिणे इगर्जे कडेन म्हाका राव म्हणलें, हांवें रावयलें.
ती देंवली, देव बरें कर म्हणून गेली, हांव आयलो. आनी हे घडीत हांवें आमच्या प्रोविन्शियलाच्या घरांत सांगलें. एकटो आसलो पाद्री, म्हजे परस प्रायान कितलो व्हडलो. हर एक फावटी हांव थंय गेल्यार ताणें विचारचें, प्रताप आज कोण चेडूं मेळ्ळें? तें मेळ्ळें की दुसरें मेळ्ळें? हांवें म्हणचें कोण ना. 2 फावटी जालें. तिसऱ्या फावटी ताणें म्हणल्या वेळार ताका हांवें अशीच जाप दिली, फादर त्या चेडवाचें तोंड सयत हांवें सारकें पळोवंक ना, आनी आतां ताका मेळ्ळें जाल्यार म्हाका ताची वळखच मेळची ना. हांवें ताका स्कुटराचेर थंय तालिगांव इगर्जे कडेन सोडला. तूं तिका तकलेन घेवन भोंवताय, म्हाका दिसता तुकाच तें चेडूं जाय. तोंड धांपलें तेजें, बंद पडलें. पण आमच्या जिवितांत आमी हें करता पळया, हे गरजे आखांताक पडल्या मनशाक एक बरी करणी केल्यार आमकां तें वायटच कशें दिसता. आनी आमी ताचेरच पळय आमची नदर भोंवता, म्हळ्यार आमच्या तकलेंत आमचें चिंतप चुकीचें आसा. हरशें कोणी एका चलयेक लिफ्ट दिना अनवळखी वा आपल्या खांदार घेना, त्या भिकून केलें कित्याक गरज म्हूण ताणें केलें. नाजाल्यार ताणें हांगा तावन पलतडी कशें व्हरचें त्या चेडवाक, उबान नशें वरीज आसलें अशें धरून चड जड जाता. खांद्यार बसल्यार एक सारकें तुका बॅलन्सींग मेळटा. ताणें केलें, एक बरी करणी केली. पूण हो धाकटो भिकू पळय ताचे तकलेंत त्या चेडवाचें भरलां. तशें म्हजे कडेन उलयतलो पाद्री आसा पळय प्रायस्त, ताजे तकलेंत त्या चेडवाचेंच भरलां. देखून तो परत्यान म्हाका तीच गजाल विचारतलो. आमी एक उक्त्या मनाची जावया. कोण एक बरी करणी करता, बरी गजाल आमच्यान करूंक जायना मू, करतल्याक तरी करूंक सोडया. करतल्याची आमी टिका नाका. एकच आमी दुसऱ्यांक बरें करूंक जाय वा वायट करूंक फावना, बरें करूंक जाय. म्हणजे हे काणयेंतल्यान आमकां शिकूंक मेळची एक लिसा म्हूण सांगल्यार, दुसऱ्यां कडेन आमी नकारात्मक नदरेंतल्यान पळोवचें नाका, एक सकारात्मक नदरेंतल्यान पळोवया. एक बरी करणी आमी दुसऱ्यां खातीर करुया आनी तांतल्यान आमचें जिवीत अर्थबरी जाता, दुसऱ्यांक एक आदार जाता. दुसऱ्यांक आदार करची आमी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.